उपस्थित प्रश्न म्हणटा तो आयज हांगा वॉर्ड नंबर 17 जे गटराचें काम करता तेजे विरुद्ध अशें कांयच ना. जो गव्हर्मेंटाचो फंड जो आसा तो सारको यूज जावपाक जाय. गटराचें काम सुरवात करता आसतना आमची हांगा पयलींची माजी नगराध्यक्षा शुभांगी वायगणकरान म्हाका सांगलेलें हांगा सुरू करता म्हणून. त्या प्रमाणे तिणी सुरवात केली. पूण तांकां हांवें कितें सांगलेलें, गटराची जे काम जे करता आसतना जी हायट जी आहा लादीची ही लेवल करपाक जाय. हांगा पयलीं सकाळी फुडें आमचे हांगा सकाळची रहदारी गाडयांची जी आसा सकाळी फुडें 7:45 7:30 सुमार खूब गाडयो हांगा येता, गाडयो सगळ्यो ब्लॉक जाता. आतां जाला कितें हांगा जे गटराचेर तेंच्यांनी स्लॅबी घातलेल्यो आसा ती मोर दॅन 1 मिटराची घातलेल्यो आसा आनी रस्त्याची जे रुंदीकरण ते आनी 1 मिटर कमी जाला. आनी तेतूनसून लादी घालता आसतना लादयेची परिस्थिती अशी आसा की आतांच्या सरकाराच्या हेतूनसून जर आमी जर विचार जर केलो आनी दामा जर आमी घातले तर आमची डांबराची हायट हॉट मीस कमीत कमी 10 ते 12 सेंटीमीटर आसता. 10 ते 12 सेंटीमीटर आसता. एक 8 ते 10 सेंटीमीटर आसता. सो आनी तर लादयेची हायट जर पळयत तर लेवली काडपाक जर कमीत कमी आनी 30 वर्सां लागतली. 30 वर्सां पर्यंत ही लादी अश्यो आसतल्यो जी स्लॅबी ज्यो घातलेल्यो अश्यो आसतल्यो कारण हांव म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर जे आसा आनी PWचे इंजिनियर जे आहा कित्याक लागून PWच्या फंड्सांसून हें काम केलेलें आसा. म्हणून हांव काल इंजिनियराक विचारपाक गेल्लो म्युन्सिपालिटीचो इंजिनियर आनी हांगालो कॉन्ट्रॅक्टराक हांवें तेच सांगलें. कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हणटा की आपणाक डायरेक्शन इंजिनियरान दिलेलें आहा त्या प्रमाणे आपूण काम करता. पूण आयज जी परिस्थिती आमकां कावन्सिलर हांगाली म्हणजे कावन्सिलराचो मिस्टर गुरुदास वांयगणकर सांगता की हांगाले गटराचें उदीक जे नालाक वचपाक जाय ताका लागून लादी मारूंक ना म्हणटा तो. नालांसून जें उदक जें येता नालांच्यान जे म्हणजे जो नाला जो ओवरफ्लो जाता तुमकां खबर आसतलें उसापकर जंक्शन जें आसा हें जें उदीक जें दिगंबर सोसायटी जे आहा न्हू तेजे फाटसून जो नाला जो आसा तें उदीक फाटल्यान बॅक मारता आनी रस्त्या वचून व्हांवता. ताका लागून तो म्हणटा गटर मारलेले आसा. आतां फुडें पळोवंक गेल्यार परत तोच नाला फुडें आसा तें उदीक थंय जॉयन जाता. पूण आतां सांगपाचो प्रश्न म्हणजे कितें जाला की म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर WRD हेंच्यांनी आतां आमच्या नालाचो तो WRDचो नाला जो आसा हो बेगींतल्या बेगीन हेंच्यांनी सारको करपाक जाय. म्हाका हेंची ही टॅक्नॉलॉजी समजूंक ना. जे गटरांसून उदीक नालाक वचपाक जाय तो म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर सांगता म्हाका PWचे इंजिनियराक काय मेळोंक ना. मेळोला SW म्हाका मेळयली PWसून तेंच्यांनी म्हाका सांगलें आपूण लक्ष घालता म्हणून हांगा. पूण म्युन्सिपालिटीचो इंजिनियर आनी म्युन्सिपालिटीची ज्युनियर इंजिनियर संगीता जी सातार्डेकर जी सांगता न्ही की नालांसून उदक थंय गटरान येवपाक जाय. खरें म्हणजे हें जें काम आसा ह्या कामा फाटल्यान खरें उद्दिश्ट अशें आसा की हांगासर सतत उदक भरता आनी उदक आतां दिगंबर शिंदे म्हणजे फेरप्रायज शॉप आसा शिंदे फेरप्रायज शॉप आसा थंयसून उदक रायज जाता. तें उदक रायज जावन थंयसून भायर सरता आनी ताका त्या उदकाक खंयसरूच एक्सेस नासलो. तें उदक भायर सरलें तें रस्त्यार आनी रस्त्यार आनी अक्षरशः आनी बरेच व्हिडिओ हे ते हेज्या पयलीं आनी कंप्लेनी बी जाल्ल्यो आसा. आनी तें उदक इतलें येतालें की लोकांक हांगा चलोंक जायना आनी मागीर ते सगळे पेपराचेर हे बी बरेचदा येयला. ताका एक एक्सेस दिवपाचें आमी एक काम केलां. कारण थंयसर त्या फेरप्रायज शॉपा पासून एक क्रॉस ड्रेन मारल्या. ती 60 बाय 60 ची क्रॉस ड्रेन मारल्या आनी ती आमी आतां वयर फातरी घालून सिमेंट स्लॅब घालून आमी ती कवर केल्ली आसा. हेचो उद्दिश्ट इतलोच की आमी फुडें ताका तें ओपन सोडलां. जेन्ना उदक एक्सेस जातलें तेन्ना तें ऑटोमॅटिकली ह्या गटरान येतलें. आनी हें जें गटर आसा हें पयलीं 40साचें आसलें, ल्हान आसलें. तें ल्हान गटर आसल्या कारणान तो तितलो लोड घेवपाची कॅपेसिटी त्या गटराक नासली. आतां तें जेन्ना आमी 60चें मारलां वयरसून तें हें बी आमी आतां 60 करून घेतलां. आनी सगळ्यांत व्हडली गोश्ट म्हणजे हांगा ह्यो ज्यो सिमेंट स्लॅब आसल्यो खूब सकयल आसल्यो त्यो आमी हांगासर रोड लेवलाचेर हाडल्या. आनी थोड्या कडेन त्यो वयर आसा कितें आसा तें काम चालू आसा ऑन गोईंग प्रोसेस. आतां कितें आहा कॉन्ट्रॅक्टरान सद्या फातरी दावळ्या तेणी म्हणजे तेंची फातरी मेजपाचें हें तें आनी कितलें लागतलें हेज्या प्रमाणे आसा. तेणी
फातरी जावळ्या आणि ज्या ज्या जाग्यार कितें समस्या आहा पळय कितेंय समस्या आसा त्यो सॉल्व जातले कारण म्युन्सिपालिटी आहा आमची मिसेस हांगा नगर सेविका आसा आणि तिच्याच अंडर तिणें हें काम प्रपोज केल्लें आहा आतां ते फुडें काही जाग्यार फातरी वयर आहा सकयल आसा त्यानंतर बरेचसे पोल हाजे BSNLचे ते गटरान आसले आणि ते BSNLचो ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्ट बिन्ट्रॅक्ट सोंपलेलो आसा अशें ते म्हणटात आमी चौकशी काडले आमी ते गटरातले पोल बी थोडे ते काडचे पडले कारण ते उदकाक एक्सेस मेळोंक जाय पळय आतां येणारो जो पावस आहा त्या पावसा नंतर आमकां कळटलें की आमी जो प्रयोग केला तो सक्सेसफूल जाता काय ना ताका लागून ही लेवल हाडपाक जाय कित्याक लागून हांगा खूब गर्दी आसता आणि हांगाले उदकाचो फ्लो जो आसा न्हू हांगा भयंकर उदकाचो फ्लो आसता आणि फाल्यां सकाळी परत जून म्हयन्यान अशें सांगू नाका की आमी हांगा तुमकां कांय सांगूंक ना म्हणून कित्याक लागून जेन्ना जेन्ना पावस पडटा ओवरफ्लो जाता न्हू तेन्ना हांगाले स्थानीक जे लोक प्रतिनिधी व्हडले व्हडले जे आहा तेन्ना हांगा एकठांय जाता आमी आयज तुमकां जागे करतात कित्याक लागून सरकाराचो पयसो अफाट पयसो जर सारको करता गोवोरमेंट जर पयसो जर दिता तर पयसो सारको यूज जावपाक जाय न्ही आमकां हांगा कांय खंय दिसत ना हांगा आयज सकाळी फुडें येवन साफ केलेलो आसा हांगा कोणी केन्ना उदक मारूंक ना हांगा आमी स्थानीक लोक रावता ताका लागून ह्या शुभांगी वांयगणकराचे कारकिर्दीन ह्या 4.5 वर्सांक सुमार आमी पळयतात तिणी 3 कामां केल्लेली आसा कामा बद्दल कांय डावट ना पण जे ब्रिज बांदलेले आसा कलवट जे बांदलेले आसा रस्त्याची हायट घेवन वयर बांदलेले आसा हांगाय बांदलो आसा आमच्या घरा कडेन एक खात्रीचे देवळा कडेन वयता आसतना परत उसापकराचे जंक्शना कडेन जो रस्तो जो अंजुना जो रोड वयता थंयसर कलवट बांदलेली आसा तिची हायट पळयात तुमी फाटल्या दिसांनी तसोच एक एक्सिडेंट जाल्लो आहा सकाळी फुडें कोण गाडी मिस्किन स्पोर्ट्स आहा शॉप आहा थंय व्हरून गाडी मारलेली आसा पण जे काम करता हे रोडाचे लेवलिंग आसपाक जाय म्हणून हांव सरकाराक तुमच्या तर्फे सांगू करता की म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियरान जे काम जे करता हे सारखे करपाक जाय आनी रोडाची लेवल आनी हांगा खोर्ले म्हापसा सारस्वती विद्यालयाचे हांगा कॉलेज आसा सकाळी फुडें खूब गर्दी आसता ताका लागून हांव विनंती करता की हे रस्त्याची हायट जी आसा न्हू लेवल करपाची आनी आमकां खोर्लेकारांक जे कोणाक फाल्यां ही जी आहा फातर तुम्ही पळोवंक शकता वयरसून स्कुटरीन जर कोण येयलो हांगा जर आपडली रातचो कोण टायट जालो बरोच घेवन आनी हांगा जर मारलो जाल्यार तो तेजी तरी जिवाची हानी जातली कालूच राती तुमकां खबर आसतली काल राती आमचो खोर्लेकार तो आमचो खोर्लेकार तेजें नांव एक्झॅक्टली म्हाका येना तें पूण सकयल दिगंबराच्या शॉपा कडेन क्रॉस ट्रेन आसली थंयसर एक्चुअली कॉन्ट्रॅक्टरान थंयसर रातचे बिवेर म्हूण लायलेले पोशन मारलेले हांगा कितें करतात वयरसून लोक जे येतात रातचे खरें सांगचेच पडटा की लोक कितें करतात मातशी वाट आसली तर बॅरिकेड केलेले तेणी ते सायडीक काडले आनी मोटरसायकलीन लोक वयतात परत लायना ते एकदा दोनदा हांवें 4-5 फावटी जालो हो बाबडो अमर जाल्यार डेली थंय लायतालो लोक आयकनासले ते कारण कितें जालें पडपाचें कारण कितें ताका खबर नासली की तो समज तशीच वाट आसा म्हणून कॉन्ट्रॅक्टराची मिस्टेक काय ना आमची जबाबदारी ती इतलीच आसता की आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सपोर्ट करपाक जाय किंवा इंजिनियराक सपोर्ट करपाक जाय हांव सांगपाक इतलो येयला की आमकां खोर्लेकारांक हेजे फुडें पावसान असो त्रास जावंक फावना नालांचें उदीक केन्ना गटरान वचोंक फावना पण गटरांचें उदीक नालांत वचपाक जाय म्हाका हे स्पेस टेक्नॉलॉजी कसली ती कळना म्हणजे हेतून मातशें लक्ष घालपाक जाय म्हजें नांव अमर खारेकर आनी हांव आतां जे आमच्या घरा कडसून तें उदीक व्हांवता पळय तें हांव पळयता आतां मेन थंय एक केबल आसा एक आनी जी पायपलायन आहा 110 हेची PWDची आतां तें उदीक कशें वयतलें आनी कितें आतां फाल्यां खंय थंय कचरो अडकालो तर उदीक रिवर्स येतलेंच आनी त्रास करून आमकांच जातले कळ्ळें न्हू तुका आतां कितें केलां हेंच्यांनी म्हाका कांयच समजना आतां आमच्या दारान सुद्दां येद्यो व्हडल्यो फातरी घातल्यो हांवें ते कडेन काल झगडोन काडून त्यो सकयल करून घेतल्यो कळ्ळें न्हू आनी सांगता कितें संगीत हेका सांग तेका सांग कोणूच आयकना कळ्ळें न्हू मेन आतां प्रॉब्लम केन्ना येतलो जेन्ना पावस पडटलो पळय तेन्नाच कळटलें खरें कितें जातलें रिवर्स येतलें उदीक काय कितें जातलें उदीक वयतलें सारकें कितें हे आतां प्रॉब्लम केन्नाच्यान तुमकां जाय जाल्यार मोबायलाचेर दाखयता हांव म्हणजे बरेचसे रस्ते आहा खोर्लेन हो एक आहा एक्सेला कडेन म्हणजे सारस्वताच्या फाटल्यान त्यानंतर आतां एक प्रियंका ट्रेडर्स म्हणून तो इंटरनल रोड अशे थोडे रोड हॉटमिक्साक आमचे आसा कितें एक 2 म्हयन्या भितर ते बी जावं शकता आनी ते जर जालें न्हू जाल्यार ह्यो ज्यो फातरी वयर आहा त्यो त्या लेवलाचेर हॉटमिक्स येतले आनी जो रोड जो आहा पळय तो सगळ्यां खातीर बरो आसतलो कारण वायडनींग जाता परत म्हाका दिसता जवळ जवळ 1.5 मिटर सुमार वायडनींग जाता फुडें थंय फातरी अश्यो वयर दिसतात म्हणजे रोडाच्या वयर दिसतात ते तुमी आतां ऑन स्पॉट आतां कमी करून घेतले कितें जालां थंयसर ते अक्षरशः गटर आसा
आणि त्या गटरांसून ते जवळ 1.5 मीटर सुमार रस्तो जो आहा त्या गटरान कवर केल्लो. मीटर 1.5 मीटर सुमार गटरान म्हणजे थंयसर कोण चलोच शकनासलो. सगळेच हें आसली घाण आसली आनी थंयसर ते लोकांकूय त्रास जातालो थंयसर जे शॉपवाले आहा आनी कोण आसा ते लोक येवन सांगताले तेंच्या दारांसून चिखल व्हांवता तो दिसतालो. ते आतां आमी कितें केलां की ते बी आमी कवर केला. आतां थंय फातरी घातल्या. फातरी त्यो रोड लेवलाच्या वयर जरी आसल्यो ताका आमी सद्या सिमेंटान हें करता आनी तो हॉट मिक्स जाल्या उपरांत रोड लेवलाचेर जातले. आमी आमच्या दारान जें काम जें आसा न्ही, हांव रावता खोर्लेचो रहिवासी हांगा. म्हाज्या दारान तुमी हायट पळोवंक शकता. आमी कामाक अडथळो खंय केला. आमी दाखोवन दिलेलें आसा की पळय हे जें काम जें करता न्हू आतां घातले कॉन्ट्रॅक्टरान घातले. हांवूय कॉन्ट्रॅक्टर, म्हाका रस्त्याच्या कामा बद्दल म्हायती आसा. म्हाजो आजो कॉन्ट्रॅक्टर, बापूय कॉन्ट्रॅक्टर, हांव रस्त्याचो कॉन्ट्रॅक्टर. जे म्हाजे कडेन जें कितें आहा तें हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक सपोर्ट केला. कॉन्ट्रॅक्टराक विचार हांगा. कॉन्ट्रॅक्टराक तुमी विचारूं शकता पूण आमी कामाक तेजे स्टॉप खंय करूंक ना. पूण कामाची क्वॉलिटी जी आसा ती सारकी ना न्ही. पोट्ट्यान एक स्लॅब जी कशी आसतली कमीत कमी ह्या 1200-1500 रुपया स्लॅब आसा ही आतां घातल्या ती. पण तेजी हायट जर पळोवंक गेल्यार आमी कितें सांगलां रोडाची लेवल मेंटेन करा. आनी उदक जें आसा न्हू नाल्यांसून उदीक केन्नाच परते केन्ना गटरान येना. पूण आमी मागता हांगा कित्याक लागून हो वॉर्ड जो आसा शुभांगी वांयगणकर हिजो वॉर्ड हिजो मिस्टर जर आमकां अशें जर गजाली सांगता नाल्यांसून उदक जर गटराक वचपाक जाय जाल्यार आसपा सारकी गोश्ट आहा न्ही. हांव आयजूच परत तुमकां हांव रिपीट करता. ज्या दिसा पासून रस्त्याचें काम सुरवात केला त्या पासून आमी ताका कॉपरेट करता. पूण हेजो कॉपरेट करता आसतना आतां तुमीच पळोवंक शकता हांगा गाडी कितली सुद्दां हायट तुमी पळोवंक शकता एकदम अशी हायट आसता. कोणी आमकां आसतलो न्ही. तूं जर हांगा जर आसा प्रत्येक कडेन आमी वचून उलयतात चुकता जाल्यार आमी गोवोरमेंटाचेर दाखयतात. चूक ही आमी दाखयलेली आसा. जे इंजिनियराचो हांव तरी म्हणटा की आमी 26 जानेवारीक हे इंजिनियर बी आहा न्हू जाल्यार ताका स्पेशल आमी अवॉर्ड दिता असली कामां करता म्हणून. फॉर एग्जाम्पल तुमकां आमी एक बारीकशें एग्जाम्पल दिता हांव. जेन्ना आमी 12 पास जायना फुडें 98% किंवा 90% जेन्ना आमकां मार्क पडटा तेन्ना आमी कितें करता आमच्या भुरग्यांक इंजिनियरींग शिकोवपाक डिग्री प्रमाणे आमी इंजिनियरींग धाडटा ताका डिग्री घेवपाक किंवा MBBS करपाक आमी डॉक्टरेट करपाक धाडटा. जेन्ना डॉक्टराचे अंडर जेन्ना आमी जेन्ना प्रॅक्टिकली जेन्ना हें करतात सर्जनी हें करतात आनी पेशंटाक हें करता तेन्ना डॉक्टरा कडल्यान बरें शिकपाक जाय न्हू. आतां इंजिनियराक जें शिक्षण जें दिल्लेलें आसा ह्या इंजिनियराक अशें शिक्षण दिल्लेलें आसा म्हाजी चूक जाल्यार दाखोवपाचें. अख्ख्या म्हापशेकारांनी किंवा BJPचे कोण कार्यकर्ते आहा न्हू तेंच्यांनी येवन पळोवपाचें हे खरोखरच बरें काम केलां काय खोटें काम केलां तें. आमचेर कोणाचें कांय ना. हे जे चूक आसा ती हांवें दाखयलेली आसा. म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियरान किंवा चीफ ऑफिसरान किंवा म्हापशेचो MLA बाब जोशुआ जो आसा तेणी हांगा लक्ष घालपाक जाय. हांव जर तेणी जर सांगलें रस्त्याचें काम सारकें जर आसा जाल्यार हे टोटल बील हांव दिता सारकें आसा जाल्यार. हे आतां कित्याक डबल खर्च न्ही. इंजिनियराक हांव काल वचून मेळ्ळो काल का पयर वचून मेळ्ळो आसा. तिका हांवें सांगलें इंजिनियराक की अशी अशी गोश्ट आसा तुजी जी हें आहा ती हायट येयलेली आसा हें सारकें ना म्हणून. मागीर परत काल हांव PWD इंजिनियराक मेळपाक गेल्लो. म्हापशेचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आहा तो भायर सरलेलो. SW म्हाका मॅडम थंयसर मेळ्ळी. ती म्हाका आपलें तें काम म्हणून आपूण एस्टिमेट करता. मातशें म्हणलें इंजिनियराक सांग की तुमच्या फंड्सासून जें काम जें करता हें सारकें काम जाल्लेलें ना. कित्याक लागून हांगा रातचे आमचे खूब दंडारासून रहदारी इतली आसा न्हू वयर म्हाका 4-5 हजार वयर लोक रावतात. रातचे येतात कोण सोरो पिवन बी आसतात. वरसून जर फास्ट जर येयलो आनी हेजेर जर मारले पळय कितली हायट आहा ती पळय हेजेर मारलो जाल्यार तेजें कितें जातलें ही परिस्थिती आमकां कळपाक जाय न्ही. हेजीर लेवल पळयात तुमी फुडें जबाबदार आहा म्हटल्यार कोण जे ऑपोजिशनान कावन्सिलर आहा पळय ते जबाबदार आसात. कित्याक लागून ते म्हापसा म्युन्सिपाल्टीक ते जाब विचारिनात ते. कित्याक लागून की हे कितें जाल्लें न्हू तेंच्यांनी विचारूंक जाय कितें बाबा कितें चल्लां कितें ना ते चीफ ऑफिसराक चेअरपर्सनाक विचारूंक जाय कितें जालां कितें ना ते. त्या दिसा संजय बर्डे प्रेसा कडेन उलयतालो. एक नगरसेवक ऑपोजिशनांतलो तो कितें करता हात लायता ताका म्युन्सिपाल्टीचेर उलोवं नाका हे कितें नाका जाल्लेलें अशें केन्ना हें म्हणजे तूं मारल्या भशेन दाखय हांव रडल्या भशेन करता हे अशें चल्लां हें. म्हणजे आतां समज जात्रेंतल्यान 3 मिठाईची बॉक्सां येत रुलिंगाक जाल्यार एक दिसता मिठाईचे बॉक्स ऑपोजिशनाक वयता. म्हाका तरी अशें दिसता. कित्याक लागून लोकांच्या दोळ्याक ही तुमी पानां पुसू नाकात आनी लोकांक म्हापशेकारांकूय सांगतात जे आतां कावन्सील इलेक्शन आसतलें पळय तेन्ना तुमी बरे कावन्सिलर निवडून हाडात. हे अशें न्हू तुमी मारल्या भशेन करात आमी रडल्या भशेन करतात. असले हे नाटकां ही बंद करात. लोकांच्या दोळ्याक पानां पुसपाची बंद करात.